सर एक डिमांड आसा सगळ्याचो की कोंकणी आहा ती रोमी लिपीन करची म्हणून. वॉट इज युअर व्यू ऑन दॅट? कोंकणी आहा पळय ती सद्या देवनागरी आहा, सो रोमीनी करची म्हणून, रोमी स्क्रिप्टान करचे म्हणून. हो विषय जो आसा पळय तो खूब व्हडलो आसा. हाचेर हांव मागीर प्रतिक्रिया तुमकां नंतरच दिता. आता सध्या देवनागरी आहे पण आता रोमी स्क्रिप्टाची हय मागणी आतां. आमी सगळे पीस आनी हार्मनीन रावणारे लोक, बरोबर आहे. बारीक बारीक विशय घालून गोंयचे जनतेचे लक्ष जें दुसरे कडेन उडोवपाचें आसा खंय तरी आमी सगळे भक्ताय एकठांय येवन सगळ्यो कांय गोश्टी करपाक जाय. आयज हे मुखार आयले, फाल्यां कडेन दुसरे येतले. मागीर ओके आमी फक्त हेतूनच रावया मरे. बऱ्या भशेन तोडगो काडपाक भाशा म्हणल्यार मनान कितें दिसता जना पर्यंत आमी सगळे एकमुखार सांबाळून जर घेतली जाल्यार म्हाका दिसता ह्या गोंयची सगळी मान शान आनी गोंय खूब मुखार वचपाक. आमी बारीक बारीक ह्या विशयाक धरून खंय तरी नाचक्की करपाचो आमचो इशू आहा खंय तरी हेजे वयल्यान दिसता. आनी एक म्हणटा तो आनी एक विशय म्हणटा तो काल तुमकां दिसता की मिनिस्टर गोविंदान जे कितें प्रश्न आशिल्ले पळय ते सगळे सांगून दिल्या, कितें सांगपाक जाय पळय ते. तुम्ही पळयलां न्ही रे, डिमांडांक तुम्ही पळयलां न्ही हांवें कशें उत्तर मिडिया ब्लेम केलेला हेजें सगळें उत्तर तुमकां हांवें म्हणलां. हेजें सगळें तुमकां उत्तर सगळें खबर आहा. हांवें तुमकां कांय सांगपाचें कांय गरज ना. गोंय सर तिका पर्यटक ग्रावंडा खातीर ते नांवाचें कितें भाऊसाहेब बांदोडकरचें नांवाचें कितें खंयचो परेड ग्रावंड? तो हेजो तुमचो तो स्मार्ट सिटीन बांदिल्लो आसा त्या ग्रावंडार आसा. तो म्हाजे कडेन ना.